मोगाळा बापा आमकां हर एकल्याक तुवें कान दिलाय पूण आयकोसो कान तूं आमकां दी आनी हर एकल्याक तुवें आमकां मौन दिलाय पूण तुजें उतार आयकोन समजून घेवचें मौन तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पदा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. सोमयांच्या बळवंत हाता घाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. त्याच सोम्यांच्या हाताखाल जैतेवंत उजव्या हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करन खालत्यापणान ताका आयकोंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो तुमकां हात आसात गी घेवन आयल्यात गी कितें करी जे हात हाडल्यार फादर जेरीन तांच्या शिकवण्याच्या सुरवेरीच सांगलें वय मू हात आमकां कित्याक दिल्यात सोरेस्परा देवाक ताळयो पेटोवंक उबारूंक ताका महिमा दिवंक आनी ताजी स्तुती करूंक वय मू तर महिमा दिवया गी. होजाना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक होजाना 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 स्वर्गीच्या त्या देवा बापाक. मोगाळ बाबा भयण्यानो सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका हात दिल्यात वय मू देवाकी हात आसा तिनांत सरस्परा देवाकी हात आसा तिनांत. पवित्र बायबलांत आमी जायत्या फावटी वाचला वय मू ताज्या उजव्या हातान तो जैत दिता सुडका दिता गुलामपणांतले सुटयता आशिर्वाद घालता ह्या वयर उबारता वय मू. आतां आमचे हात बरे की सरस्पराचे हात बरे आमचे हात कितल्या बरे न्ही गी. आमचे हात खंय म्हणे दुदांत पडल्यार दूद गेले खंय म्हणे लोणच्याच्या बुया म्हाका लागल्यार लोणचें खंय म्हणे आमचो हात कडयेंत पडल्यार कडी गेली. तितल्या बरो आमचो हात पळया. फाटल्या दिसांनी एक भयण आमच्या घरा आयिल्ली जेवणाक शांतीन इडले केल्ले ते इडल्यो खावन तिणें म्हज्या मुखारच शांतीक म्हळें कितल्या बऱ्यो फुगल्यात कापसा बरी जाल्यात कशें केले तुवें इडले म्हणटाना शांतीन म्हणलें कितें तुमच्या घरा जायना ती मावशे इडले. ते वेळार तिणें म्हणलें म्हजो हात पडल्यार पुरो पिठाक पीठच फुगाना तिचो हात लागल्यार पीठ देखून थोडी वाडटात इडल्यांक म्हणून मागीर करचे बाकऱ्यांनी मुटली फुगाना जाल्यार कितें करचें न्ही. देखून एका बायलेन दादल्याक विचारलें की आज दनपार हांवें कितें करचें खिचडी करची की बिरयानी करची की म्हणून दादल्यान म्हणलें की तूं पयलें कर नांव मागीर दवरया म्हणलें की पयलें तूं कर नांव मागीर दवरया कितें म्हणून. आमचो हात तितल्या बरो मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी आजकाल आमी पळयता सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका हात दिल्यात जाल्यार हाचो बरो उपयोग करीजे ह्या हातांचो दुरुपयोग तुवें आनी हांवें करूंक नजो. कितें करीजे हातांचो उपयोग करीजे सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर त्या लोकांच्या माना खातीर महिमा खातीर ह्या हाताचो दुरुपयोग आमी करूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात थोडीं जाणां मागण्या घेतात रेतेरी घेतात एक 4 देवाची उतरां तांकां कळटात कळिल्ल्या उपरांत ती आपणा खातीर मागनात देवाक महिमाय दिनात हेरांच्या माथ्यार हात धरून मागूंक सुरू करतात. मागीर कितें समजलें तुमकां खुद्द मागीर देव जातात. 2 देवाची उतरां कळीत जाल्यार पुरो 2 सतां कळीत जाल्यार पुरो मागीर खुद्द देव हेरांच्या माथ्यार हात धरून मागोवंक ती सुरू करतात. थोड्या तेंपा पयलें हांगा कॅन्टीन तुमी पळयतात फाटल्यान वय मू त्या कॅन्टीनासर शिरा आमी उबो आसलो हांव च्या पिवन आसलो. हांगा रेतीरेक आयिल्लीच एक भयण मिसाच्या पयल्यान ब्रेक दिता बादऱ्या 15 मिनटां तांतू एक भयण हातांत च्यायेचो ग्लास आसा आनी एक हात आनी एका भावाच्या माथ्यार धरून मागणें करते आसा. मागणें करता करतना त्या भयणीन म्हणलें हळे दोळे धांपलात तिणें म्हाका दिसतें आसा तुज्या आल्तारीर मस्त कस्तळ आसा म्हणून. खंय कस्तळ आसा. त्या भावान म्हणलें बाय हांवें वस्त रेतीर करून जाल्या उपरांत आल्तार आसना पुरो काण उडयला. ही म्हणटा ना ना सामान पळय पोरनें घर जावंक पुरो. ताणें म्हणलें पोरनें करिना म्हाका एकच घर आसचें आनी तातूंत आल्तारच हांवूच देवाची आल्तार. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण आजकाल हें व्हडलें ट्रेंड जालां. ट्रेंड म्हळ्यार हे ब्रदर या प्रिचर या पास्टरांक तुमी खंय पळया आजकाल हे युट्यूबार जायते आसात कांय उणें ना हांकां. एक 2 देवाची उतरां कळिल्ल्या तक्षण एक व्हिडियो करचो आनी युट्यूबार लोड करचो आनी थंयसर 4-5 फोनांची नंबरां दिवन
तुमकां मागणें करूंक जाल्यार आमकां कॉल करा, तुमच्या माथ्यार हात धरून मागणें करूंक जाल्यार आमकां कॉल करा म्हणून अशें सांगतले जायते आसात. आनी सत कळीत नासतना बकऱ्यां बरी वचून तांकां माथ्यान दितले कांय उणें ना त्या संवसारांत. कोणा बरी बकरो वचून पळया साईबाक माथ्यान दिता गे आमकां कातरी, तशें माथ्यान दितल्यांचें कांय उणें ना ह्या संवसारांत. त्या ब्रदरांक तुमी एक पळयल्यार युट्यूबांत एक 4 म्हयने तांचे व्हिडिओ आनी ते आसात. 4 म्हयन्या उपरांत ते येयनात, तांचे व्हिडिओ येयनात, खंय गायब जाता म्हण कळनात. देखून आज मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आयकोवया आमच्या हाता विशयान कसो ह्या हातांचो आमी उपयोग करचो, कशें सरस्पर देव ताज्या हातांचो उपयोग करता. आनी प्रत्येक जावन मोगाळ भावा भयण्यानो आमचो सुवार्थ परगटणार सांत पावलो ताज्या असिस्टंटाक सहाय्यकाक तिमोथीक एक सत्राय दिता. ती कितें सत्राय गी म्हणल्यार तूं कोणाच्या माथ्यार हात दवरूंक दरवड करिनाका, आमसोर करिनाका, कित्याक ह्या वरवीं तूं नितळ उरचो नाय. आमी आयकोवया देवाचें उतर. 1 तिमोथी चॅप्टर 5:22 आयका कितें म्हणटा. हात दवर दीक्षा दिवच्या कामांत दरवडान फुडें सरा नाका. कोणाच्याय माथ्यार हात दवरूंक दरवड करिनाका, आमसोर करिनाका, नातर हेरांच्या वायट कर्तवांक तूंय जबाबदार जाशी. तूं जबाबदार जाशी. तुकाच तूं नितळ दवर. मोगाळ भावा भयण्यानो हेरांच्या माथ्यार आमी हात दवरता जाल्यार तांच्या वायटाक खंय आमी जबाबदार जाता, तांच्या बदकाक खंय आमी जबाबदार जाता. आनी माथ्यार हात दवरन मागतना आमी नितळ उरची ना. तूं नितळ उरचो नाय म्हणटा पावलो. ह्याच विशयांत गुंडायन आमी ध्यान करयास. आमच्या जायत्यांचे हात वयरले मागीर सकलाच रावतले. कित्याक म्हळ्यार एक मनीस योग्य नासतना आनी एका मनशाचेर हात दवरिता जाल्यार त्या मनशाक तें आसलो शिराप, त्या मनशाक तें आसली पिडा, त्या मनशाक तें आसले अशुद्धात्मे आनी खोटे आत्मे कोणें हात दवरला पळय ताजे तें ट्रान्सफर जातले, ताजे तें शिफ्ट जातले. आनी कोणाचेर तुवें हात दवरलाय तोय मनीस तुवें हात दवरूंक योग्य न्हय जाल्लो मनीस जाल्यार तूं त्या भावाक पातकी ह्या अपराधी म्हूण पैसल दितलोय आनी देवाचो क्रोध, सरस्वराचो क्रोध त्या मनशाचेर देवून येतलो आनी ताज्या नासाक तूं कारण जातलोय. आनी हें आमकां कशें कळटा की म्हळ्यार देवाच्या उतरा मुखांतरच आमकां कळटा. ही म्हजी जाणवाय न्ही, म्हजी खासगी जाणवाय न्ही, देवाच्या उतरा मुखांतरच आमकां कळटा. आमी मुखार आयकोवया लेवी शास्त्र अवस्वर 24 ओळ 10 तावन 14 आमी आयकोवया. लेविटिकस चॅप्टर 24 10 to 14 आमी आयकोवया. हात दवरिल्ल्या वरवीं कितें सगळें जाता पळया. एक मनीस आसलो तो एके इस्रायेल्या वयसो आनी एका इजिप्त घरा बापयचो पूत. सारकें आयका. एक मनीस आसलो, आवय कोण ताजी इस्रायेलीत, बापाय कोण रेडीमिक्स कंपनी. सुरवातच सारकी ना. आमी सांगता न्ही जर फावंडेशन सारकें आसा तर बिल्डींग बरें वाडयत, कितेंय वाडयत, कितलें वयर उबार व्हरयत. फावंडेशनाचो सारकें ना. रेडीमिक्स कंपनी आतां बिल्डींग पळया कशें जाता वयले मुखार वच. एक पावटी तो आपल्या घरा भायर आयलो, घराच्या भायर आयलो आनी इस्रायलिता मध्ये असल्या एका शिबिरांत एका इस्रायलिता कडेन झगड्याक देवलो. इस्रायली स्त्रियेच्या पुतान सर्वेस्पराच्या नावांची निंदा केली. कोणाची निंदा केली ताणें? सर्वेस्पराच्या नावांची निंदा केली म्हणजे देव निंदा केली. देवाच्या ताणें शिराप घालो पळया. देव निंदा केली आनी ताचेर शिराप घालो. कितें केलें? हाच्या पयलीं तुमी आयकलां जावंक पुरो कोणी देव निंदा करता ह्या देवाचेर शिराप घालता ताजो आत्मो सैतानाच्या अधीन जाता. कितें जाता? ताजो आत्मो कितें जाता? पावलो सांगताय जायते जाण मोगाळ भावा भयण्यानो ताजे सहाय्यक सेवक आसले वय मू ताजे सांगता आसले वय मू. ते कितें जातात म्हणल्यार मागीर पावलूच्याच विरोध जातात, त्या सभेच्या विरोध जातात. सभेन येतल्या लोकांक ते भडकयतात, ते फूट घालतात, विंगड हाडतात. आनी त्या दाळा तसल्यांक पावलू कितें करता? देव निंदा करतल्यांक तो सैतानाच्या अधीन करता म्हणटा. देव निंदा करतलो मनीस कोणाच्या अधीन जाता? देवाचेर शिराप घाल्लो मनीस कोणाच्या अधीन जाता?
मागीर हांगा पाटियो हिमेनेव आनी अल्सेंद्र म्हणून कोण पावलूच्या सभेंत पुटाडतात भावार्थी लोकांक देवातून पयस करतात सताची वाट चुकोवचे प्रयत्न करतात तांकां पावलू सैतानाच्या अधीन करता 1 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 20 ऐका तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 1:20 मागीर हांगा पाटियो हिमेनेव आनी अल्सेंद्र हाका देखले देवनिंदा उलोवची न्हय म्हूण कितें उलयतले ते हिमेनेव आनी अल्सेंद्र देव निंदा उलयतले भावार्थाक विरोध सताक विरोध ते रावल्ले मात्र न्हय जायत्या लोकांक ह्या भावार्थाक आनी सताक विरोध रावंक ते शिकयतले तसल्यांक पावलू देवाचो सेवक कितें करता देवनिंदा उलोवची न्हय म्हूण तांणी जायत्या पडी चत्राय दिल्ली ताणें तुवें तशें उलोवचें न्हय देवा विरोध वेचचें न्हय देवाच्या लोकां विरोध वेचचें न्हय म्हण चत्राय दिल्या उपरांत तांणी जाणा जावचे खातीर तांकां हांवें सैताना अधीन केल्या कोणा अधीन केलें सैतानाच्या अधीन केलें देखून मोगाळ भावा भयण्यान होडोली फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यान सांगलां सोम्यांक आड रावा नाकात जेजूक आड रावा नाकात आमी जिखोवंक जायना त्या सर्गांनी संवसाराच्या धनया मुखार आड रावन आमी हात उखलून जिखोवंक जायना देखून देव निंदा उलयतल्याक हांगा कितें जाता आतां फाटियो देखून ताका मोयजेसरशी हाडलो मैजेसरशी नाडलो त्या मनशा विशयांत सर्वेस्परसो निर्णय कितें म्हूण तांकां स्पश्ट जायसर ताणें ताका पारया खाल दवरलो पाऱ्या खाल दवरलो या बंदे खाल दवरिलो कितें तो उलयला वैगी न्हयगी हें स्पश्ट जायची देवनिंदा केला गी नांग हें स्पश्ट जायचें त्या खातीर ताका पाऱ्या खाल ह्या बंदेंत दवरिलो सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें देवनिंदा उलयला त्या मनशाक शिबिरा भायर हाड त्या मनशाक कोण देवनिंदा उलयला ताका शिबिराच्या भायर हाडा ताची उतरां आयकल्ल्या सकतांनी येवन ताच्या माथ्यार हात दवरूंक जाय कितें करीचे ताणें देवनिंदा उलयतना कितल्या जाणांनी आयकला म्हणजे प्रत्यक्ष साक्षी म्हणटात विटनेस कोणी आयकला ती सगळीं येवन दीत आनी कितें करून दीत ताच्या माथ्यार हात दवरून दीत आनी हात दवरिल्या उपरांत कितें करतात आनी सगळे सभेत आनी सगळ्या सभेक ताका फातरावन जीवशी मारूंक जाय हात दवरिल्ल्या उपरांत कितें जालें मोगाळ भाव भयण्यानो सगळ्या लोकांनी पळया कोणे ताजी देवनिंदा केली आयकली प्रत्यक्ष साक्षी म्हणटा आमी ताणी येवन हात दवरितना मोगाळ भाव भयणीनो ते उलयल्ल्या पत्काचो अपराध ताजेर देवलो देवाचो क्रोध ताजेर देवलो देवाची ख्यास्त ताजेर देवली तो शिरापाक पात्र जालो मात्र न्हय सगळ्या लोकांनी ताका फातर उडोवन कितें केलें जिवेशी मारलो जेन्ना मोगाळ भावभयणीनो आमी कोणाच्या माथ्यार हात दवरतना वयतो पातकी वयतो अपराधी म्हणून आमी देवा मुखार पैसल दिता आनी देवाचो क्रोध ताजेर देंवता देखून मोगाळ भावा भयण्यानो सरस्पर देव आसा पळया जो कोण बरी जिणी जियेता ताका आशिर्वाद दिता बरें करता बरें करच्या पासून सरस्पराचो हात ताज्या फाटल्यान आसता जर कोणी खोटी जिणी जियेता देवा विरोध वेता जाल्यार सरस्पर देव ताका नाश करच्या खातीर देवाचो एक हात ताज्या फाटल्यान पडटा बरें जियेतल्यांक आशिर्वाद दिवंक ताजो हात ताज्या फाटल्यान आसता आनी बरी जिणी जियेनातल्यांचो नाश करूंक सरस्परा देवाचो एक हात ताजे वयर उबारलेलो आसता पळया जॉबाच्या जिणयेंत आमी आयकोवचें जाल्यार जॉबाच्या बुकांत आमी वाचचें वस्वर जोबाचो बूक वस्वर 2:10 ऐका जोब कितें म्हणटा पळया जोब चॅप्टर 2 वर्स 10 ऐका पूण ताणें तिका म्हळें तुय एके मुर्खे स्त्रिये भाशेन उलयताय आमी देवा कडचे सुख स्वीकार करता हांगा देवा कडचें म्हण बरयलां पूण हिंदी बायबलान तुमी वाचल्यार परमेश्वर का हाथों से हम सुख स्वीकार करते हैं तो परमेश्वर का हाथों से दुख हम क्यों नहीं स्वीकार करेंगे म्हण बरयलां हांगा हात म्हणचो शब्द ना हां जाल्यार वाच आमी देवा कडचे सुख स्वीकार करता हांगा देवा कडचे म्हळ्यार देवाच्या हातांतलें सुख आमी स्वीकार करता जाल्यार तर दुख कित्याक स्वीकार करूंक नजो तर आता तुमी सांगा सुखाचे निर्माण कोण करता आनी दुखाचे निर्माण कोण करता सगळें करूंक सरस्परच कारण तुज्या जिणयेंत सूख हाडचें सरस्परान जाल्यार तुज्या जिणयेंत दूख आनी विघ्न हाडचीं सरस्परानच बरी जिणी जियेतना तुका सुखाची तयारी तो करता तुवें वायट जिणी जियेतना तुका विघ्नाची तयारी सरस्पर देव खुद्द करता आमी एक पटी आमच्याच घरांनी कुटुंबांनी आमच्या सैऱ्या देऱ्यांनी वाड्यांनी पिरगजींत पळयल्यार हँडिकॅप्ड आसात वय मू
आसा तिनात हँडिकॅप्ड, एकल्याचो दोळो ना, जल्मातना एकल्याक हात ना, पांय ना, थोड्यांची गोमटी हालोवंक जायना. आमी चुरचुरता वय मू, कित्याक अशें जालें, कित्याक अशीं जल्मातात, तांच्या आवयन गे बापायन गे मालगड्यांनी केल्ल्या पाताक या कर्मा म्हणून आमी थोड्यांक सांगता. पूण तशें न्हय, हें सगळें देवूच करता. खंय निर्गमनाचो बूक अवस्वर 4:11 वळयका, बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 4:11 ऐका, आंधलो करता कोण, कुड्डो करता कोण, उलयशें उलयनाशें करता कोण, हांव न्हय सरस्पर म्हणटा. ऐका तेच ना निर्गमन 4:11 ऐका. तेच ना सर्वेस्परान ताका म्हळें, मनशाक उलोवणें दिता तो कोण, ताका मोनो वा बेरो दिश्ट आसलो वा कुरडो करता तो कोण, न्हय की तो हांव सर्वेस्पर. कोण करता? अंगविकला जल्माशें कोणें करचें? सरस्पर खुद्द सांगता, हांवें करचें. एकल्याक दोळो दिना, एकल्याक हात दिना, एकल्याक उलोवणें दिना, करचें कोणें? हांवें सरस्पराचेर. जीव दिता तो जाल्यार त्या जिवाचेर पदवी कोणाक आसा? ताका आसा. तुका ह्या संवसारान कशें हाडी जेय, अंगविकला गी, सगळो गी, संपूर्ण गी, मोनो गी, उलयतलो गी, करचें ताज्या हातांत आसा. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आमी एक एक पावटी डॉक्टरांक दुरसाता, ह्या आवयांक दुरसाता. न्हय, सगळें करता सरस्पर. तुजी जिणी बरी जाल्यार तो बरें करता, तुजी जिणी वायट जाल्यार तो वायट करता. Isaiah 45:7 ऐका. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40:5-7 वळयका. तुज्या आनी म्हज्या जिणयेचेर होंदोवन आसा देवाची परीक्षा. हांव उजवाड रस्ता आनी काळोखाची सृश्टी करता. आतां दिसाक सूर्य आसा वय मू, वय की न्हय? 6-7 वरां जाताना ह्या सुर्याक वचून मोडा भितर लिपोवचें कोणें? कोणाक ती पदवी आसा? त्या सुर्याक दिसना जाल्यार बरी कर्ण, मोडा भितर व्हरन, काळोख हाडची पदवी विज्ञानीक आसा गी, सायंटिस्टांक आसा गी, तुका आनी म्हाका आसा गी, कोणाक आसा? देखून देव म्हणटा उजवाडी हांवें रचचो, राती काळोख हाडचो हांवेंची पदवी म्हाका मात्र आसा. हांव सूख दिता, हांवें सूख दिता आनी विघ्न निर्मिता. कितें म्हणटा? सूख दिवचें ताणें, तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर विघ्न निर्मोवचीं सरस्परांनीच. कोणाक दुरसां नाकात, कोणाक दुरसां नाकात. तुजी जिणी बरी जाताना तो सूख दिवंक तुका तयार करता. तुजी जिणी सारकी नासल्या वेळार तुजे खातीर विघ्न निर्मोवंक तो तयार करता. देखून आमी तुमकां बरी जिणी जिये म्हण हांगा देख दिता की वायट जिणी जिये म्हण देख दिता? जितलें तूं बरी जिणी जियेतलें, जितलें सूख दिवंक देव काम करते आसतलो, जितलें आमी ताजे मुखार ताज्या भिरांतींतल्यान भायर वेतल्या, वायटा धरतल्या, तितलें मोगाळ भावना तुका आनी म्हाका विघ्न निर्मोवंक तो हात ताजो तयार करतलो. बरी जिणी जियेताना तो ताजो कितलो आदार पळया. किर्तनाचो बूक अवस्वर 30:7-24 वळो आमी आयकुया. जर हांव आनी तूं बरी जिणी जियेता जाल्यार ताज्या हाताचो उपयोग कसो जाता पळया. साम 37:24 ऐका. आदलीट जाल्यार तो शेवटाना, कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. तूं आनी हांव बरी जिणी, देव भिरांतीची जिणी, भावार्थाची जिणी, प्रामाणीकपणाची जिणी जियेताना ताजो उजवो हात तुका आनी म्हाका सांबाळूंक, आशिर्वाद दिवंक, जैतेवंत करूंक आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी आयच्या वाचपांत आयकलां मू, सरस्पर जेजून कितें म्हणलें? सरस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून म्हाका आत्मानाची पर्वा ना आनी हांव केदींच लजेक पडचो ना. देखून हांवें मुस्कार म्हजें धांपूंक ना म्हणलें. आयकलें मग तुमी? प्रामाणीकपणाची जिणी जेजू जियेलो, देखून बापा मुखार सरस्पराचो आदार ताका सदांकाल आसलो. आमी बरी जिणी जियेतना सरस्पराचो एक हात तुका आनी म्हाका बरें करूंक, सूख दिवंक, लांब आवक दिवंक आमच्या पाटल्यान लागलो आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, जायगी नाका, जायगी नाका. आनी आशिर्वादचो आशिर्वाद तुज्या मरणाच्या दिसा पर्यंत आशिर्वाद उणें जावचो ना म्हणटा. ताजो उजवो हात तुका आदार दिवच्यांत तो सोडचो ना. ऐका सिराकाचो बूक अवस्वर 1:13 वळ. तुज्या मरणाच्या दिसा पर्यंत तो आशिर्वाद आसतलो म्हणटा. ताजो उजवो हात तुका आनी म्हाका सांबाळटलो म्हणटा. सिराक चॅप्टर 1:13 ऐका. सर्वेस्पराक भियेवन चलतल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले. कोणाक बरेपण लाभतलें शेवटी? सरस्पराची भिरांत धरण जियेतल्याक, ताजी निंदा करतल्याक न्हय, ताजे विरोध उलयतल्यांक न्हय, ताज्या उतरां विरोध, ताज्या सेवकां विरोध रावलेल्यांक न्हय. बगार खलतेपणान ती मानून घेवन वैसम्या
उडोली फादर जेनी सांगले आमेन तशेंच जावं दी म्हणून तो स्विकार करताय जाल्यार तसल्या भावांक तसल्या भयणीक शेवटी पर्यंत आज एक दीस मात नाही ह्या संवसारांत तूं आसा पर्यंत शेवट पर्यंत बरेपण लपतलें. तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशीर्वाद पडटलो. खंयच्या दिसा आशीर्वाद पडटा? आतां तुमी चिंतूंक पुरो मरणाच्या दिसा आशीर्वाद पडो न्ही कितें जायचें की म्हणून न्ही चिंताप येना गी. आतां मरणाच्या दिसा आशीर्वाद पडचो म्हणल्यार कशें चिंता धाकल्या खातीर सांगता. आतां अचानक एक एकल्याक पिडा येता वय मू हार्ट अटॅक येयले म्हूण चिंता. हार्ट अटॅक आयिल्ल्या तक्षण आमी कितें करता त्या मनशाक कारार या एम्बुलन्सार घालता आनी कितें करता हॉस्पिटलाक घेवन वयता. थोडे जाण कितें जाता हॉस्पिटलाक पावच्या पयलेंच फस्ट अटॅकांतच गाडयेरच कितें जातात. आमेन गाडयेरच कितें जालो गेलो. पूण थोड्यांक तुमी पळयल्यान जाल्यार अटॅक आयिल्ल्या कुठले कारार घाल्यार हॉस्पिटलाक वेता पर्यंत तो जीव आसता मात न्ही. डॉक्टर येता ताका पळयता ICUन घालता ECG चालू जाता वखद चालू जाता तो परत्यान जीव जाता मात न्ही 15-20 वर्सां परत्यान तो जी येता. खंय आशीर्वाद पडलो की पडो ना. मरणाच्या दिसाचेर आशीर्वाद पडलो की पडो ना. तुजो मरणाचो दीस चुकलो की चुको ना. थोड्यांक तो चुकाना. थोड्यांक आयिल्ल्या कुठला घटक गेलोच वयर. पूण देवाची भिरांत तूं धरतना देव तुका दया दाखयता त्या वेळार तुजें बंद जाल्लें हार्ट तुजो रावल्लो उस्वास परत्यान तो हाडूंक शकता मोगाळ भावा भयण्यानो. ताज्या पदवे खाल ताज्या जैत्यवंत पदवे खाल आमकां आमी खालती करतना असलें जिवीत तो तुका आनी म्हाका फावो करता. जाय की नाका. आजकाल पळया थोडी आमी सैरीक विचारता वय मू सैरीक आतां चेडवाक चेडो जाय जी जाल्यार आवय बापायचें कशें आसता पसंद. चेडवाक ना चेड्याक चेडू जायचें म्हण चिंता. चेडू इतलें शिकायचें वय मू इतलें लांब जायचें इतली वेट इतलें हायट आनी इतलें क्वॉलिफिकेशन रांदूंक येजें हें पुराक कामाक घालीचें इतल्या व्हडली लिस्ट आसता वय मू. त्या लिस्टींत देव भिरांत आसता गी कोणायक ये नाका. तें भुरगें देवाच्या भिरांतींत आसा गी म्हणचें हें एक सोडन त्या लिस्टींत बाकी पूर आसता. तशेंच चेड्याक सेरीक विचारतना इतलो लांब इतलो हायट इतली वेट इतलें शिकाप गल्फांत आसूंक जाय बायलेक थंय व्हरूंक जाय परमनंट घर थंय आसूंक जाय मात्र न्ही आवय बापायक एकलोच पूत आसूंक जाय दुसरी आसूंक. ही सगळी लिस्ट आसता देव भिरांत आसता गी त्या लिस्टींत ना कोणी विचारिनात. तो भुरगो देवाक भियेता गी तें कुटाम देवाच्या भिरांतींत आसा गी हें कोणी विचारिनात. आज तुवें आनी हांवें संबंध जोडटना विचारूंक जायलें एकच उतार हें एक उतार आसा जाल्यार बाकी सगळें तातूंत बरेंच आसा. म्हजे लेगी एका आवयन सांगलें दुवे खातीर एक ब्रदर अशें चेडो आसल्यार पळया तिणें तिचें लिस्टी सांगली असो आसूंक जाय बरें काम आसूंक जाय चेडवाकी भायर व्हरूंक जाय मात न्ही आवय बापायक एकलोच जाल्यार बारी बरें आनी आड सवय खंय आसूंक नजो अशें म्हणटना हांवें सांगलें इतले जाण मेळचे बारी कश्ट बाय म्हणलें. तिणें म्हणलें इतले जाण न्ही एकलोच जायचे. ते दळ हांवें म्हणलें एकले ते इतले गूण आसचे बारी कश्ट बाय. आमकां जायते सोदूंक पडा तशें जाय जाल्यार. देव भिरांत आसलो एकलोच पुरो मोगाळ बाबा भयण्यानो. देवाची भिरांत आसा जाल्यार जायते सोदची गरज ना. तुमकां समजोवच्या खातीर सांगचें म्हाका कितें पडोवन गेला म्हजें जालां बऱ्या तरान. आशिर्वादान भरला म्हाका सुरेशपरान. कित्याक ती देव भिरांत म्हज्या जिणयेंत आसा ती देव भिरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा. दुसऱ्या खंयचेंच आशेव ना मोगाळ भाव भयणीनो. तें एक आशिल्लो आज सुरेशपरा देवान सगळ्यांक दिवन दोशी केला. लिस्ट ना इतल्या व्हडली ती गरज पडना. एकच गरज पडटा पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:16 ऐका 1 Peter chapter 5:6 कितें म्हणटा एकच तें गरज पडटा. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालते करा तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. हें एकच जायचें मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणा मुखार आमी खालती जायची. या खालतेपणा विशयांत फादर जेरीन 32वी वार्षिकोण दिली आज वय मू ऐकाले मू कितें बरें उडास उरलें 1-2-3 सांगते म्हाका सांगा पळय उगडास आसुल्ले परतून
सगळें शिकोवण नाका, मागीर म्हजें शिकोवण जायना. उगडास आसलो एक 2-3 संगती परत्यान सांगा पळया. म्हाका उगडास आसले हांव सांगता. आमी बॉस जावंक नजो 10 जायचे. बॉस जावचे कितें जायचे आमी सोम्याच्या सेवेंत 10 परत्यान एक दिले सोम्या तुका अर्गां दिता. परत्यान एक दीस आयकोंक फाव केले सोम्या तुका अर्गां दिता. बस इतलेंच जायचे. कितल्या बरो दाखलो दिलो एलिझाबेथ राणयेचो वय मू. तिचे प्रोटोकॉला भितर ती आसतना सोम्यांक महिमा दिताना तिका उबें रावंक नातले. पूण तिणें म्हणलें कोणाची महिमा तुमी दितात. हांव खाली इंग्लंडाची राणी आनी तो कोण सर्गा आनी संवसाराचो धनी. ताज्या मुखार हांवें उबें रावंक जाय म्हूण ती उबें रावली. आज आमी ताज्या मुखार कोण मोगाळ भावा आमकां जायती सवाल आनी गी तर्क आनी गी कोण आमी ताज्या मुखार. एक सोम्या आनी एक परत एक दीस दिले न्ही आयकोंक तुका अर्गां दिता म्हूण खालतें जावचें पुरो. बऱ्यांतलो बरो सगळ्यां प्रास बरो दाखलो फादर जेरीन आमकां जेजूचोच दिलो वय मू. हे उंचो आसा तो शांतीचो कुंवर शांतीचो राय. तो कसो आयलो? गोड्यार बसून आयलो गी. तो गाडवार बसून आयलो. आमकां सांगूंक जायचे आमी गाडावंक जायची इल्लो वेळ. ताका गाडावंक जाल्यार मात तो बसता. घोडो जाल्यार आमी वाग जाल्यार आमी गाडावंक जाल्यार मात्र तो बसता मोगाळ भावा भयण्यानो. कितल्या बरो नियाळ आमकां दिलो सगळ्या जिणयेक पुरो आमकां खालतें जाल्यार. ओडोली फादर जेरीन तो उल्लेख केला ते परत्यान उतर ऐका तुमी. कितले आमी ताजे मुखार खालतीं जातले तितलो तो तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येतलो. कितले आमी ताजे मुखार खालतीं जातले तितलो तो तुज्या आनी म्हजी पर्वा करतलो. कितले आमी खालतें जातले तितलेंच तो हेरां मुखार आमकां उंच उबारतलो. आज आमी आयकलें देव जेजू विशयी आमी आयकलें न्ही गी. सैमान तो कोण? देव. पूण जालो तो मनशा सारको गुलामा सारको संपूर्ण समर्पण दिल्ल्या सारको. तो देव जाल्यार मनीस जालो. कित्याक देव आसलो मनीस जालो? कित्याक तो तितलो खालतो जालो? कित्याक जेजू तितलो खालतो जालो? कारण कितें? 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8:9 ऐका. तो देवाचे सैम बसोवन मनशा सैमाक येवन इतलो खालतो जावं कारण कितें म्हळ्यार मनशा सैमांत आसल्या म्हाका तुका आनी म्हाका देवाच्या सैमाक व्हरूंक मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक हांव आनी तुका खंयच्या सैमांत आसा? मनशा सैमांत आसल्यांक देवाच्या सैमांत व्हरच्या पासत देवाच्या सैमांत आसलो मनशा सैमाक आयिल्लो. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8:9 ऐका. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. तो ग्रेस्त म्हळ्यार देवाच्या सैमाचो. दुर्बळ म्हळ्यार मनीस जालो वय मो. गुलामा बरी जालो. कित्याक जालो? कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. आमकां मोगाळ भावा भयणीनो मनशा रुपार आयल्ल्यांक देवाच्या सैमाची करच्या खातीर तो देवाचे सैम सोडून मनीस जालो. आनी जर आमी बरी जिणी जियेता ताच्या भिरांतीन जियेता ताका मानवता तें करतना सरस्पर देवाचो हात तुज्या आनी म्हजे खातीर कितें करता आयकाया. आयजाया चॅप्टर 59:1 ऐका. ताजो हात तुका आनी म्हाका तारान हाडटा जैत घेवन येता म्हणटा ह्या जिणयेंत. इजाया 59:1 वाच. पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकाना म्हणयेत तितलो मोठवो न्हय. ताजो हात तुज्या आनी म्हजें कितें करता? तारण करता जैत दिता तुका आनी म्हाका. खंयच्या फोंडान तूं पडल्यार होडना ताजो हात तुका आनी म्हाका वयर उखलता मोगाळ भावा भयण्यानो. तारण दिता म्हळ्यार आमी आतां पृथ्वीर आसा वय मू भुमीची वय मू. तो तुका आनी म्हाका इतल्या वयर उखलितलो. ताज्या वयर मागीर जागो आसचो ना. बापा सरसी तो तुका आनी म्हाका वयर उखलितलो. असलें जैत असलें थाराण ताजे लागीं आसा. असलें थाराण असलें जैत ताजो हात तुका आनी म्हाका दिता. खंयच्याय मनशाचो हात ह्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका आदार दिवंक सकाना. देखून ओडोली फादर जेरीन सांगलें खंयचो लोक पक्ष या राष्ट्र तुका आनी म्हाका ह्या प्रमाणे आदार दिना. मात्र न्हय सरस्पराचो हात तुका आनी म्हाका गुलामपणांतलो सोडयता म्हणटा. खंय ताण सोडयता? द्वितीय नियम अवस्वरे 5:15 वेळ आमी आयकुया. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 5:15 तुका आनी म्हाका गुलामपणांतले सोडयता म्हणटा सरस्पराचो हात. हे तूं उगडास दवर. तूं इजिप्तान गुलाम जावन आसल्या वेळार सर्वेस्परा तुज्या देवान आपल्या बलिश्ठ हातान आनी उबारल्या बावळ्यान तुका थंयचो भायर काडलो. ओडोली फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यान सांगलें. कितें सांगलें तुमी आयकलें मू? 30 आनी 30 वर्सांच्या प्रायापर्यंत हांव गुलाम जावन आसलो म्हणलें वय मू. कोणाचो गुलाम? रिती रिवाजीचो, संस्थाचो, कुटुंबाचो, इश्टाचो गुलाम जावन आसलो म्हणलें वय मू.
हांव गुलाम जावन आसलो 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत म्हज्या सवयांचो म्हज्या रितीरिवाजींचो म्हज्या इश्टांचो आनी सर्व वायटाचो गुलाम हांवें जावन आसलो आनी बरें म्हाका उगडास आसा हांव ह्या मापळ्यांच्या देशांत गुलामपणांत आसलो खंय कतार ह्या अरब्यांच्या गुलामपणांत हांव आसलो पूण आज हांवें देवाक अर्गांनीचे सुम्या त्या गुलामपणांतले तुवें म्हाका आज भायर हाडला आनी म्हाका बरो उगडास आसा हो बरो म्हाका उगडास आसा ताज्या सेवका मुखांतरें उतार दिवन हें धैर्य दिवन ताज्या आत्म्यान म्हाका भरन त्या गुलामपणांतले ताणें म्हाका भायर काडलां तुमकां भायर काडूं ना गी कितलेशा गुलामपणांतले ताणें तुका आनी म्हाका सुटोवंक ना गी आमी सुटल्यान देखून हांगा 8 वरां बसून आमकां आयकूंक जाता ना जाल्यार आमकां आयकूंक जायना आमी म्हणटा न्ही जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका तुका न्ही म्हाका जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका तुका न्ही म्हाका ओडोली फादर जेरून सांगलां आयकलां तुमी जेजूक बांदून घाल्लें गाडावंक जाय की सोण घाल्लें गाडावंक जाय हा ताका बांदून घाल्लेंच जायची कोण गुलामपणांत आसा तोच जेजूक जायची कित्याक ताका सुटका दिवंक आसा आज तुमी इतल्या जाणांक कित्याक देवान आपोवणें दिलां म्हणल्यार आणकी कितें गुलामपण आसा जाल्यार हें उतर तुका सुटका दिवंक ताणें हाडलां आनी तो दितलो ताका तें साध्य आसा म्हज्या तसल्या गुलामपणांत सुटयलां जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो तुमकां सुटयना गी हे आमकां हर एकल्याक सुटयलां जाल्यार आणकी लोकांक तो सुटोवचो ना गी उडली तुमी आयकलां परत्यान आयका ह्या गुलामपणान सोडयता आनी कोणी न्हय तुजो आनी म्हजो सोमी सोडयता मोगाळ भावा भयण्यानो लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 उडली तुमी आयकलां परतून आयका आनी कोणी सोडयतलो ना तो एकलो मात्र तुका आनी म्हाका गुलामपणांतले सोडयता लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदेंत आसल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दड जातल्यांक सवकासाय बासोवंक बंदेंत आसल्यांक त्या दिसा जेजून म्हणलें देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा म्हणलें आज हांव म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक हें उतर आयकतना कोणी गुलामपणांत आसा जाल्यार त्या गुलामपणांत आसल्यांक सुटका दिवच्या पासत तो आत्मा आज म्हजेर आसा आनी तोच आत्मा तुमचेर आसा गी ना आसा आमकां हर एकल्यांक त्या आत्म्यान ताणें अभिषेक केला आज गुलामपण सोटोवंक खंयच्या रितीचें तें गुलामपण जावं दी मोगाळ भावा भयण्यानो सलमाव रायाक कितल्यो पतिण्यो आसल्यो 700 पतिण्यो रायक वर्ण्यो तांच्यो उपपतिण्यो 300 ओट्टू कितले जाले हांवें चिंचे एक पटी हांगा एक सांबाळूंक जायना कशें गी म्हणून ताका साथ दी कित्याक इतलीं जाणां ताज्या फाटीं पडलीं जाणान गी सलमाव रायाचेर देवाचो अभिषेक आसलो तेलावणी आसली आत्म्याचो फर्मळ आसलो अभिषेक आसलो वो अभिषेक नश्ट करूंक ही तेलावणी नश्ट करूंक वो ताज्या देवाच्या आत्म्यान भरलेलो वो आत्मो नश्ट करच्या खातीर देवसार ह्या देवाच्या सेवकांक गुलामपणांत घालूंक पळयता कोणाचें काम हें देवचाराचें सैतानाचें काम देवाच्या सेवकांक मोगाळ भावा भयण्यानो स्त्रिया मुखांतर हें जायतें जावन आसा आमी समजून घेवची जर हांव देवाचो सेवक म्हजेर अभिषेक आसा म्हजेर तेल आसा देवाच्या तेलावणांचो परमळ आसा तर हांवें कितें चतूर रावची त्या गुलामपणांत पडोवंक नजो हर एका देवाच्या सेवकाक आज जें उतर कळीत आसूंक जाय देवाचो परमळ तो अभिषेक तो तेलाचो परमळ हांवें होगडावंक नजो आनी ह्योच परमळ तुका एक दीस देवा सांगाता वचून मेळयतलो पूण नश्ट करूंक जायतीं प्रयत्न करतलीं पूण असल्या गुलामपणांतले तुका आनी म्हाका कोण सोडयता सरेस्पराचो जैत्यवंत उजवो हात तुका आनी म्हाका असल्या गुलामपणांतले सुटयता आतां फाटीं वच डेट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 15 आतां परत आयका असले गुलामपण आसल्यार तो सुटयता हे तू उगडास दवर तू इजिप्तान गुलाम जावन आसल्या वेळार सर्वेस्परा तुज्या देवान आपल्या बलिष्ठ हातांनी आनी उबारल्या बावळ्यान ताच्या भावळ्यांनी तुका थंयचो भायर काडलो ताका आसली पदवी ताका आसली सकत कोणायकी ना मोगाळ भावा भयण्यानो हर एका रितीचें गुलामपण खंयचेंय तें गुलामपण जावं दी तातूं एकलो मात्र तुका आनी म्हाका सुटोवंक शकता मात न्ही ताजो जैत्यवंत उजवो हात आनी कितें करूंक शकता जोशुआचो बूक अवस्वर 4:24 वळयका
जोशुआ चॅप्टर 4 वर्स 24 ताजो जैते वंत हात आनी कितें करूंक शकता पळया. सर्वेस्पराचो हात कितलो बलिश्ट म्हूण पृथ्वेच्या लोकांनी वळखुचे खातीर आनी तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियेन चलचे खातीर ताणें हें केलें. आमी कशें चलाजी? देवाक भियोन चलाजी. ताजो हात कितें जावन आसा? बलिश्ट जावन आसा, शक्तिवंत जावन आसा, पदवेदार जावन आसा. देखून ओडोली फादर जेरी सांगलें या सरस्परा देवाक आड रावा नाकात, ताजी वाट बंद करी नाकात. कित्याक ताजी पदवी तो दाखयता जाल्यार, ताजो बलिश्ट हात तो उबारीत जाल्यार मोगाळ भावा भयणानो तो तुका आनी म्हाका सोसून घेवंक जावचें ना. आमी कितलीं खालटीन जाता, कितलीं ताज्या भिरांतीन जियेता ते आमकां आशिर्वाद घेवन येतले. केन्नाय सरस्पर देव तुज्या आनी म्हज्या बऱ्यापणा खातीर वावुरता, आशिर्वादा खातीर जैता खातीर तो वावुरता. हर एका घडये तो तुका आनी म्हाका बरें करता, वायट करिना. किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 16 वळयका आनी कितें करता ताजो हात ऐका. साम 118 वर्स 16 ऐका. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान सर्वेस्पराच्या उजव्या हातांत जैत वेला सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्यांत विस्मिता. कितें करता तो? जैत व्हरता आनी कितें करता तो? विस्मिता करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आजकाल थोडो लोक ह्या ब्रदरा फाटल्यान धांवता. ह्या संवसारांतली विस्मिता कितें तुमी पळयतात? इल्लेशे हात वयर वसना जाल्यार तिला हात वयले वयर जातात वय मो. पेंगटांत दूख ना आसना आसल्यार इल्ली पेंगटाची दूख येता वय मो. इम्प्र विस्मितांगी सांगा सांगा, ह्या सरस्परा मुखार कोणी विस्मिता करतलो आसा गी? फादर जेरीन काल त्या व्हिडिओ विशयान सांगलें, म्हाकाय थोड्यांनी तें फॉरवर्ड केलां आनी त्या रेतेरे विशयान म्हाका सांगलें. वय अजापान जातात वय थोडी, पूण मोगाळ बाबन अजापान जायची, आत्म्याक अजापान जायची तुज्या आनी म्हज्या. ह्यो आत्मो देवाक वळखाची. कूड तुज्या आनी म्हजी बरी जाल्यार कितलीं वर्सां न्ही गी? कितलीं वर्सां? कितलीं वर्सां ह्या संवसारांत आमी जियेतले. हांव आदां बरी 90 दीस गी. कितलीं वर्सां आमकां ही कूड सांगात दिता मोगाळ भाव भयणीनो. पूण सरस्वराचो जैतेवंत हात विस्मीत करता. तुका ह्या मातयेन तो कुसोंक सोडिना, तुजो आत्मो तो येमकोंडा कोसोंक सोडिना, तुजो आत्मो तो देवाच्या राज्यांत पावयता. ही सकत ब्रदरांक ना, पास्टरांक ना. हें विस्मीत करूंक कोणाक आसा गी सकत? हें विस्मीत तो मात्र करता. तुजो आत्मो सैतानाच्या हातांत दिना, तुका तो येमकोंडांत धाडिना. हें विस्मीत सरस्वराचो उजवो हात मात्र करता. साम 37 वर्स 33 ऐका. दुश्मनाच्या हातांत तो तुका दिना, तुजो आत्मो दिना म्हणटा तो. या सरस्पराक असलें जैत पळया. साम 37 वर्स 33 ऐका. पूण सर्वेस्पर ताका ताच्या हातांत पडूंक दिवचो ना. सर्वेस्पर ताका ताच्या दुश्मनाच्या हातांत ताजो आत्मो पडूंक दिवचो ना. ताची झडटी जाताना, ताजी झडटी जाताना, ख्यास्तीचे फर्मान ताचेर उसारूंक दिवचो ना. झडटी जातना तुज्या पक्षान सर्वेस्पर रावतलो आनी तुज्या आत्म्याक सडवण दितलो. ही सकत कोणाक म्हणे आसा गी? मनशांगी हांगा मनीस आसतलो पूण थंय कोणी आसचो ना. थंय आसल्याक हांगा धरल्यार आमकां हांगाची गरज पडची ना. समजता मग कोंकणी? आं थंय आसल्याक हांगाच धरल्यार आमकां कोणाची गरज पडची ना. तुज्या दुश्मनाच्या आदीन तुका हांव करचो ना. तुजी झडटी जातना हांव उबें रावता म्हणटा सरस्पर. ताका विधेय जाताना, ताज्या सतांत जियेताना, ताज्या मोगान आमी चलताना कोणेय बसवणी केला मोगाळ भाव भयणीनो. कोणे म्हणी केला गे आमकां? कोणे केल्ली ना. देखून पळया आतां आमचे सवाल आतां बाकीच आसा वय मू. पावलून तिमोथी कितें सांगलें तें बाकीच आसा. कोणाच्या माथ्यार हात दवरनाका तें मागीर पळया. इल्लेशे आमी आनी सरस्पर हाता विशयान इल्लें गुवन येया आमी. पळया बरें केल्ल्यांक तारान दिवंक, जैत दिवंक आनी आशिर्वाद दिवंक ताजो हात तो उपयोग करता वय मू. पूण कोणाची जिणी बरी ना, कोण देवनिंदा करता, देवाक विरोध आसा, तसल्यांक नाश करूंक, ह्या तसल्यांचो सत्यानाश करूंक ताजो हात उबारलेलो आसा. ह्या विशयांत आमी थोडें ध्यान करया. द्वितीय नियम अवस्वर 2:15 वेळ आमी आयकूया. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 2 वर्स 15 कितें म्हणटा? वास एक पावटी. कित्याक
सर्वेस्पराचो हात सर्वेस्पराचो हात तांचे निसंतान जाय पर्यंत तांचे निसंतान जायशेर तांचे विरोध आसलो. कोणाक देवाची भिरांत ना, कोण देवाक भिरांत दाखयना, कोण देवाक ऐकून ऐकून ताच्या वाटेचो स्वीकार करिना, ताका विरोध रावता, तसल्यांक तांचे सत्यानाश जायसर ताजो हात उबारलेलो आसतलो. ह्यो हात जाय की तुमकां? ताज्या बदलाक म्हजो चड्डी ना. म्हजो चड्डी ना, येद्दो जाल्यार हो हात बिरांक कोळमगाळ भावा भयणानो. इस्रायल देवा विरोध केल्या इस्रायल परजेक नाश करूंक 40 वर्सां हो हात उबो आसलो. कितली वर्सां? 40 वर्सां हो हात उबो आसलो आनी त्या सगळ्यांक नाश केल्ल्या शिवाय हो हात थंड जावना. बायबल वाचा, पुरा कळटा. सगळें बायबलान कितें आसा तें मात्र हांगा उलोवन आसा. पवित्र बायबलाक पवित्र देवाक साक्ष जावची उतरां मात्र हांगा उलोवन आसा. सगळें बरोवन आसा. 40 वर्सां देवा विरोध गेल्ल्या परजेक नाश करूंक हो हात उबो आसलो आनी ताणें नाश केलेंच. तुमी जाणात न्ही की मोइजेन 12 जाणांक खबर काडूंक धाडिल्ले वय मू. कितल्या जाणांक? 12 जाणांक. तातूंत 10 जाण थंय भियोन फाटीं आयले वय मू. दोगांनी मात्र बरी खबर दिली. कोणे? कालेबानानी जोशुआन. आमी जैत व्हरयेत, आमी तांचेर जैत व्हरयेत म्हणलें. पूण 10 जाण कितें केले? भियेले वय मू. आमी जैत व्हरूंक जायना, ते दैत्या बरें दिसता ते म्हणून. कोणाक ताणें लजेक घालो? सरस्वरा देवाक ताणीं लजेक घालो. आनी ही लज देव सोसून व्हरता गी ना. ह्या खातीर आपल्या देवाचें नांव ताणें उंच उबारूं ना. दुस्मनाक जैतान दिता म्हूण सांगोंक ना देखून, आपल्या देवाची महिमा दिवना देखून 40 वर्सां ह्या चुकी खातीर इस्रायलाच्या दादल्यांचेर ताजो हात उबारलेलो आसलो. कोणाचेर? स्त्रियांचेर आनी भुरग्यांचेर न्हय. इस्रायलाच्या दादल्यांचेर उबो आसलो. आनी जेन्ना हो दीस येतलो पळया, त्या दिसा अचानक इस्रायलाचे दादले मरून पडटले. कशे मरतात म्हूण खबर ना, कितें जाता म्हूण खबर ना. हो दीस येवं की 10 जाणांनी सरस्वराक लज्जेक घाल्लो दीस, देवाक बळ ना म्हूण सांगलेल्या दिसा अचानक दादले कितें जातले? मरून पडटले. स्त्रियांनी भुरग्यां विरोध न्हय, दादल्या कित्याक? सरस्वराचो परित्याग केल्लो कोणे? दादल्यांनी की स्त्रियांनी? दादल्यांनी. देखून तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 2:8 कितें म्हणटा? दादल्यानो ऐका. दादल्यांक कितें म्हणटा पळया. नासा खातीर ताजो हात तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर पडोवंक उबारूंक नजो जाल्यार आमी कितें करीचे? दादल्यांक 1 तिमोथी चॅप्टर 2:8 ऐका. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारे जाय. आमोरी जाल्ल्या तक्षण, दीस बुडल्या तक्षण दादल्याक बाराक वयचे न्हय. खंय वयचे न्हय? बायबलान तेकलो आसा 12 जेजू म्हणून. आयकलाय ना? मागीर सांगता. खंयचो जेजू? तशें आमी 12 एंड्रू जावचे न्हय, 12 स्टॅनी जावचे न्हय, या 12 विक्रम जावचे न्हय. वेळ जाल्लोच, दीस बुडलोच, आपल्या भुरग्यांक स्त्रियांक कुटुंबांक घेवन आमी कितें करीचे? मागणें करूंक हात उबारिना जाल्यार, ताका विश्वासी रावना जाल्यार ताजो एक हात आमचेर उबारलेलो आसतलो आमच्या नासा खातीर. उगडास दवरा. आज जायत्या कुटुंबांनी कित्याक मोगाळ भाव भयणीनो भुरगीं वडांचें आयकनात? ह्या वडांक भुरगीं समजनात. कित्याक? हें खंय जावन कशें आयलें? आनी एक व्हडलें कारण सरस्वरा देवाचो हात नासा खातीर उबारूंक. आनी एक व्हडलें कारण तुमी जाणात बायबलांत, अब्राम, इजाक, जाकोब आनी जाकोबा पर्यंत सरस्वर एकलोच देव आसलो वय मू. वय की न्हय? अब्राम, जाकोब, इजाका पर्यंत तांची सगळी कुळी संतत सरस्वर एकलोच देव म्हणून नांवाडतेली. पूण जेन्ना जाकोबाचे 12 कुळयो आयले, ह्या कुळयां पैकी ह्या कुळयांच्या लोकांनी कितें केलें तुमी जाणात मू? कितें केलें? एक दीस मोइजे सिनाय दोंगरार देवा लागीं पोळयो मागोंक गेलो वय मू. कितले राती कितले दीस फाटीं येवना तो? 40 राती 40 दीस फाटीं येवना. त्या दला लोकांचो विश्वास चुकलो आनी लोकांनी कितें म्हळें? ओ सरस्वरा मेळोंक गेलो मोइजे, आका कितें जालें म्हण आमकां खबर ना वय मू. देखून आमी कितें करया? लेवी कुळयेचो याजक ते हारोन आसलो. हारोनान कितें म्हणलें? तुमचे लागीं कितें भांगर आसा तें कितें करा?
ते सगळे काण दिया हांव कितें करता पळया. स्टेपानाने जेजूचो शिश्य स्टेपान आसा पळया, ताणें सुवार्ता केल्ल्या पयल्या दीस, सुवार्ता परगट केल्ल्या पयल्या दीस ह्या घडीताचो उल्लेख केला. आमी आयकुया. दमदूताची कृत्यां अवस्वर 7 ओळ 30 आनी 9 ते 40 आनी 2 पर्यंत आमी आयकुया. Acts chapter 7 verse 39 to 42 ऐका. स्टेपानाने सुवार्ता परगट करताना थंयसर वो उल्लेख केलो पळया कसो. पूण आमचे पूर्वज ताचे उत्तर आयकना जाले. ताका निराकरून आनी इजिप्ताक पाटी वेची कुशी दाखोवन आरोना लागीं तांणी म्हळें आमच्या मुखल्यान आमकां वाट व्हरून वरूंक आमकां देव कंदी. आमकां एक पळया तेदोळ पर्यंत एकच देव आसलो, विश्वास रावले. आतां एक देवाक सोडन आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतावन आमकां भायर हाडिल्ल्या त्या मोयजेक कितें घडलां म्हण आमी कांय नेणाव. पळया न्ही देवाक सरस्वरा मेळोंक गेला मोयजे, ताका कितें घडलें म्हण आमकां खबर ना. तेदवा तांणी एक वासरू पेटलें आनी त्या बोंब्यांक बलिदान भेटयले आनी आपल्याच हाताचे कृत्ये थंय ते उल्हास भोगूंक लागले. असलें बलिदान सरस्वराक जाय गी, ते मानवाता गी. सरस्वराक बलिदान न्ही बगार ताची भिरांत मानवाता वय मो. आमी ताच्या भिरांतीन जी येता पळया, हेंचं व्हडलें बलिदान मोगाळ भावा भयण्यानो. दुसऱ्या खंयच्याय बलिदानाची सरस्वराक गरज, भुमी आनी आकाश आसा सगळें ताजेंच, ताका गरज ना. आनी तो लोक कितें करता तुमी जाणात वय मो. आमकां इजिप्तांतावन सुटोवन भायर हाडलो वच्चो सरस्वर देव म्हणून त्या पाड्या वासरा मुखार लोक कितें करता सरपडता. आनी वो राग वो क्रोध सरस्वरा देवाक येता आनी 40 वर्सां ह्या क्रोधा खातीर ह्या पथका खातीर सरस्वराचो हात त्या परजेचेर उबारलेलो आसा नासा खातीर. मुणयो बूक अवस्वर 21 तिसरी वळयका. देवाक बलिदान नाका, बलिदानाची गरज ना. बलिदान भेटयतलो एक बलिदान जायची. प्रवर्ब 21 वर्स 3 वास. प्रामाणिक आनी नीतीप्रमाणे आसा ते करचे. प्रामाणिक आनी नीतीप्रमाणे आसा ते करचे. सर्वेस्पराक बलिदाना प्रास चड मानवता. आता तुम्ही म्हाका सांगा, देवाक बलिदान मानवचें गी या बलिदान भेटयतल्याची जिणी मानवता. बलिदान ताका मानवाना, बलिदान भेटयतल्याची जिणींचे बलिदान जायची. प्रामाणिक आनी नितीचें आसा तें करचें. बलिदाना प्रास चड उत्तम. पाड्याचें वासरू भांगार सरस्वराक गरज आसा गी ना. त्या खातीर आतां वचून ती परत्यान वळवा ऐका. डेट्रोनॉमी 2:15 ही सर्व पथकां, ह्या पथकांचो क्रोध 40 वर्सां त्या परजेचेर नासा खातीर देवून आयलो. ऐका. कित्याक सर्वेस्पराचो हात तांचे निसंतान जाय निसंतान सत्यानाश जाय पर्यंत तांचे विरोध आसलो. ह्या परजेक गुलामपणांतलो सोटून हाडलो वच्चो सरस्वर मू वय की न्ही. हांकां बरें केल्लो वच्चो मू, गुलामपणांतले सोडयल्लो वच्चो मू. आतां पळया नासा खातीर तेणेंच हात उबारला. न्हय सैताना, न्हय देवचार, कोणाच हात उबारला हांगा सैतान गी देवचार गी. नासा कोण उबो रावला? सरस्वर खुद्द उबो रावला सैताननी. देखून ताका दुरसा नाका. हर एक पटी आमी ताका दुरसोवचें सारकें न्हय. देवा विरोध करतना देवूच विरोध रावता आनी ताका मागीर वाकाती ना रेतीरी ना. तो विरोध पडता पळया, खंयची रेतीरी मागीर चलना. आनी मुखार आमी आयकल्यार रे सरस्वराचो हात मोआब देशांत गेल्या रुताचेर कसो पडला म्हूण रूत सांगता पळया. रुताचो बूक अवस्वर 1:13 वळयका. रूत आपल्या सुनाकी कितें म्हणटा पळया. कसो सरस्वरा विदेय जायनासतना ताणें वचून जमलेल्या देशाक हांव आनी म्हज्या कुटाम आयिल्ल्या वरवीं कसो म्हजो सत्यानाश जालो म्हूण रूत म्हणटा पळया. ऐका. रूत चॅप्टर 1:13 वाच. ते वाडसर तुमी राखतल्यात आनी त्या पसत लग्न जायनासता रावतल्यात ना. म्हज्या दुवानो सर्वेस्पराचो हात म्हजे विरोध विस्तारून आसा. कोणाचो हात? सरस्वराचो हात म्हजे विरोध विस्तारून आसा. तो हात उठला. म्हज्या गोवाचो नाश जालो, म्हजे 2 पुतांचो नाश जालो म्हूण आपल्या सुनेक ती समजयती आसा. आमी देवा विरोध गेल्ल्या मोवाबाक वचोंक आमकां देवान परवानगी दिवना. आमच्या इच्छेन आमी आयल्या आनी आमचो खुद्द आमी नाश केलो म्हणटा ती. तांदूच वळी 1:3 ऐका.
सॉरी 3:05 वाच अवस्वर 1 आणि 3:05 ऐका ती सांगता पळया कशें गो मेलो 2 जाण तरणाटे पूत मेले कशें सांगता पळया देवाचो हात कसो उबारलेलो आसा पळया नवोमीचो पती एलिमेलेक मेलो तिचो पती एलिमेलेकी मेलो आणि ती आपल्या दोघा पुता सवे रावली मागीर 2 पूत उरले पुता सवे रावले ते मोवाबी स्त्रियांकडे लग्न झाले थंय पळय त्या देशाक वचूंकूच नातले जाल्यार त्या स्त्रियां कडेन ते लग्न जाले एकलेचे नाव ओर्फा आणि एकलेचे नाव रूत तांणी 10 वर्सां पर्यंत थंय वस्ती केली उपरांत महलोन आणि किल्योनी मेले आणि नवोमी आपलो पती आणि आपले 2 पूत नासता एक सुरी उरली पयलो पती मेलो मागीर 2 पुती मेले पूण सरेस्पराचो हात आनी उबारलोच आसा ताजो हात उबारलोच आसा जेन्ना आमी देवा विरोध वेत आमची जिणी सारकी ना नासा खातीर ताजो हात उबारलेलो आसा जेन्ना आमी ताच्या भिरांतीन जियेता खालतेपणान जियेता आशिर्वादा बेसावा खातीर तो उबारलेलो आसा पळया सरेस्पर देवान आशिर्वाद बसयला जाल्यार नियम आसा की ना नियमा विणे तुवें जियेतना ते आशिर्वाद आमचे करून घेवंक जायना त्या नियमांत रावल्यार मात्र ते आशिर्वाद आमी जोडून घेवंक जाता नियम मोडल्यार आमकां आशिर्वादांत भितर सरोंक जायना धाकल्या खातीर मातेवाच्या वांजेलांत जेजू पळया ताज्या शिशांक धाडटा वय मू स्वर्ता प्रगट करूंक वसा म्हणून तांकां त्या दळ्याक नियम दिता तो त्या लोकांनी तुमकां स्वागत केल्यार मात्र त्या घरांत रावाची भितर सराची कोणी तुमचो स्वागत करिना जाल्यार थंय तुमी कितें करीची ऐका मातेवाचो वांजेला स्वर 10 ओळ 12 आनी 13 आमी आयकोवया मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 12 आनी 13 त्या घरांत तुम्ही भितर सरताना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुम्ही मागल्ले समाधान तांचे सवे रावू पूण ते तुमकां स्वागत दिना जाल्यार तुमचे समाधान तुमकांच फाटी येवं स्वीकार करचे सोडचे आमच्याच हातांत आसा आमी देवाक देवाच्या सेवकांक ताच्या उतरांक स्वागत दिताना ते आशिर्वाद ऑटोमॅटीक सरेस्पराचो उजवो हात तुजे खातीर काम करूंक तयार जाता जेन्ना तूं नेगार करताय नाका म्हूण सोडताय एम्परा बेश्टे म्हणटाय ताजो हात तुज्या नासा खातीर उबारलेलो आसा हें समजून दी तुका न्ही म्हाका बरें पळया जर एक मनशाचें बलिदान ताका स्वीकार जाता जाल्यार तो मनीस ताका स्वीकार जाता एका मनशाचें बलिदान ताका स्वीकार जायना जाल्यार तो मनीस ताका स्वीकार जायना हें कशें कळटा आमकां कायनान आनी अबेलान सरेस्परा देवाक बलिदान भेटयल्लें वय मू त्या विशयांत आमी वाचतना कशें आयकता आमी वाचया पळया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 4 वळ 4 आनी 5 ऐका बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 4 आनी 5 आमी आयकोवया तेच परी आबेलाने एक प्रथम जनित बोकरो आणि त्याची सरब अर्पिली आबेल आणि ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली पळया आबेलाची खाली बेटवणी मानवाली म्हणून ना जेन्ना बेटवणी मानवाली बेटवणे सांगता आबेली ताका हें भोव गरजेचें तूं सारको आसाय जाल्यार तुजी जिणी बरी आसा जाल्यार खाली तुजी सेवा न्हय तुजें बलिदान न्हय तूंय देवाक मानवताय जर तूं सारको न्हय तुजी जिणी सारकी ना तुजें बलिदानी ताका नाका तूंय ताका नाका मुखार ऐका पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना पळया कायनाची खाली बेटवणी मानवाली ना म्हणून बरयलां गी कायनूय ताका मानवो ना कायनाची बेटवणी ताका कित्याक कायनाची जिणी सारकी ना देवाचे आशिर्वाद जोडून घेवंक तो फावो ना सरस्वराचो जायते उजवो हात ताका बरें करच्या खातीर सूख दिवच्या खातीर तो उबारलेलो ना जेन्ना तुज्यानी म्हजी जिणी बरी जाता बलिदानी बरी जाता आनी तूंय मानवताय बलिदानी देवाक मानवता जिणी बरी ना जाल्यार सरस्वराचो एक उजवो हात तुज्या म्हज्या नासा खातीर उबारलेलो आसा आयकला मू परत्यान आयकोवया आमी हडूळ सांगले न्ही गी पावलूच्या काळार एकलो बार जेजू म्हणून आसलो खंयचो जेजू बार आनी रेस्टॉरंट न्हय बार जेजू दंताची कृत्यां अवस्वर 13 6 वळ पयली आमी आयकोवया दंताची कृत्यां अवस्वर 13 6 वळ कितें म्हणटा त्या बार जेजू विशयांत उलयता पळया अख्ख्या द्वीपान ते भोवले आनी पापोस पर्यंत पावले थंय तांकां बार जेजू नांवाचो खंयचो जेजू नांवाचो बार जेजू नांवाचो एक गाडीगार मेळ्ळो काम कितें करतलो तो गाडीगार म्हळ्यार गाडी घेवन वयचो न्ही
गाडयेकार म्हळ्यार माट मंत्रां गाडयेपण काल म्हणटात न्ही ज्योतिशी हें पुरा करनासलो देवा विरोध वय मो माट मंत्रां गाडयेपण काल म्हणटा जंबुदी हें पुरा करनासलो पळया हें पुरा करतना कशें सरस्वराचो उजवो हात कसो काम करता पळय हाताचेर देवा विरोध तो वेताना देवा विरोध कामां करतना गडयेपण करतना कशें सरस्वराचो हात ताजेर पडटा पळया 11वी वळवास बाय तूं 13 आनी 11वी वळवास आनी आतां सर्वेस्परान तुजेर आपलो हात उबारला कोणाचेर बार जेजूचेर तें गाडयेपण करतेलाचेर आतां तुजें गाडयेपण तूं करताय माट मंत्रां करताय लोकांक देवा विरोध व्हरताय देखून देवाची वाट चुकयताय देखून कोणाचो हात पडला सरस्वराचो हात आतां तुजेर पडला तूं कुरडो जातलोय कितें जातलोय तूं कुरडो जातलोय म्हूण सांगलें मात्र कितें जालें मुखार आनी थोडो काळ पर्यंत दिसा उजवाड पळोवंक शकचो नाय तक्षणच एलिमासाची दिश्ट गैरी जाली सांगोन एक घडी जावना देवाच्या मनशाने पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बोललेल्या मनशाने सांगोन एक घडी जावना ताच्या दोळ्यांची दिश्ट कितें जाली कित्याक कोणाचो हात ताजे विरोध उठला जें कितें आमी देवाक मानवाना मेसवाना भावार्थाक आनी सताक विरोध करतेली जिणी जियेतना सरस्वराचो हात तुज्या नासा खातीर उबारलेलो आसा आज आमकां घडयेन बरें जायचें न्ही शेजारी पडोवन वसाचे आमी घडयेन बरें जायचें तूं हेमकोंडाक वच हांव सर्गाक वेता म्हणून आमी शॉर्टकट वाट धरता आनी शॉर्टकट वाट धरतना मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या संवसारी रितीन आमी जियोंक आशा जाताना सरस्वराचो एक हात नासा खातीर उबारलेलो आसतलो आतां ओडोल पावलून तिमोथीक सांगलें आमी आयकलें वय मो कोणायचेर परत्यान आयका ती वळ पाटी वचून वाच 1 तिमोथी चॅप्टर 5 वर्स 22 परत्यान आमी आयकोवया हात दवर दीक्षा दिवच्या कामांत कोणाच्या माथ्यार हात दवरून दीक्षा दिवच्या कामांत दरवडान फुडें सरनाका दरवडान फुडें सरनाका नातर हेरांच्या वायट कर्तुवांक तुवें जबाबदार जाशी तुका सुनितळ दवर आमच्या माथ्यार निजाय की हात कोणे दवरीचे म्हणून देवाचें उतरच म्हणटा कोण हात दवरूंक योग्य आसात हांगा आसली आमी सगळीं योग्य नात तुमी हांगा इतलो लोक आसा कोणाच्या तुमच्या माथ्यार हांवें हात दवरलेलो तुमी सांगतात घेता उबे रावून दवरला गे हांवें कोणाच्या तुमच्या माथ्यार हांवें दवरूं ना कित्याक हांव हात दवरून मागूंक आणकी योग्य जावना म्हाका ही बरी समजणी आसा हांव आणकी योग्य जावना योग्य जावन पवित्र आत्मा म्हाका खुद्द सांगतना हांव हात दवरून मागणें करतलो आनी येदोळ पर्यंत म्हाका पवित्र आत्म्यान ती सत्राय दिवना मागची परवणगी दिवना कोणाक ती परवणगी आसा पवित्र आत्मो सांगता जाल्यार मात्र ताणें माथ्यार हात दवरून मागयेत आमी पवित्र आत्म्याची परवणगी नासतना तें देणें नासतना आमी मागलें जाल्यार त्या मनशाचो कोणा खातीर तो मागताय पळय ताजो शिराप ताजी पिडा ताजे अशुद्धात्मे ताजे खोट्यात्मे कितें जातलें तुजें तें ट्रान्सफर जातलें आनी तुजी गत ताज्या प्रास चड मारेकार जातली तर मागणें कोणें करयेत मोगाळ भावा भयण्यानो एक उतर ऐका आतां हांव देवाचें उतर दिता म्हणटना देवाचो सेवक वय मू फादर जेरी धरा हे भाव धरा आमी कोण देवाचे सेवक वय मू आमी हें देवाचें रिप्रेझेंटेशन तुमकां करता वय मू ताजे रायाभारी आमी वय मू म्हणटाना आमचो हात देवाच्या हाता भरींच आमचो हात हाजो उपयोग आमी सारको करूंक आसा खंय उपयोग करूंक आसा थंयच उपयोग करूंक आसा ह्या हाताचो दुरुपयोग आमी करूंक ना कित्याक देव ताज्या हातांचो दुरुपयोग करिना बरें जिणी जियेतल्या खातीर आशिर्वाद दिवंक आनी खोटी जिणी जियेतल्या खातीर नासा खातीर मात्र तो उपयोग करता आतां कोणें तुज्या आनी म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागणें करयेत कोणाक ती परवणगी आसा दमतची कृत्यां अवस्वर 13 चवथी वळ ऐका एक्ट चॅप्टर 13 वर्स 2 तावनच वाच एक काम कर 2 तावन वाच एक पावटी उपास धरून ते सोमयाचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें कोणें सांगलें हें उतार उगडास दवरा पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयल्ल्या कामा पासत विंगड करा उपरांत सडीत उपास आनी मागणें कर सडीत उपास आनी मागणें कर
जाल्या उपरांत ताणे तांचेर हात दवरले ताणी तांचेर म्हणजे तांच्या माथ्याचेर हात दवरले आणि तांकां धाडले. आहा मोगाळ भावा भयणीनो, जेजूचे शिश कोणाच्याय माथ्यार हात दवरतले जाल्यार कोणाचेर हात दवरला पळया तांकां कसलें देणें मेळटलें? पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक तांचे तें पाताक नातलें. सगळी पाताक रोडून जिणी बदलून तांची सगळी जिणींच पवित्र आत्म्याची जाल्ली, कूड सगळी पवित्र आत्म्याची जाल्ली. तसल्यांनी मात्र हेरांच्या माथ्यार हात धरून मागणें करियेत आनी करतना देवाचो पवित्र आत्मा तांचे थंय वेता. आनी तूं खुद्द पातकांत आसाय, तुवें खुद्द प्राश्चित करूं न्हय, तूं खुद्द देवाक मानूं न्हय जाल्यार तूं हेरांच्या माथ्यार हात दवरूंक योग्य नाही. आनी तें बरेपणी तांकां जायना. आज पळया थोडे ब्रदर येतात, अजेपां विस्मितां करतात, पूण तांची जिणी कितें, फाटली जिणी कितें, तांकां प्रायश्चित केलां गी, पातकांचे बोक्साणें मेळ्ळां गी, निजाय की देवाचो आत्मो चलयता गी हें कळीत ना. बकऱ्या मरी वेतात आनी माती दितात मागा म्हणून. एकलो माथ्यार तुज्या हात दवरिता जाल्यार ताजी जिणी तुका कळीत आसूंक जाय, ताजी सेवा आनी कसो तो देवाक मानवाला, निजाय की देवाचो आत्मो चलयता गी म्हूण तुवें पयलें सोदून काडूंक जाय. पवित्र आत्म्याचें एक देणें आसा. कसलें देणें? आत्मे पारखून पळोवचें वय मू. पळया जेजू लागीं पेद्रू उलयतलो वय मू. पेद्रू उलयतना जेजून कितें म्हणलें? तोंडाम सैताना म्हणलें वय मू पेद्रूक. आत्म्या पारखून पळोवचें देणें कशें आसलें पळया जेजूक. पेद्रू न्हय, बगार कोण उलयता? सैतान उलयता. आज जे प्रेरक आत्म्या पारखून पळोवचें देणें तुका आनी म्हाका आसूंक जाय, तसल्यांक मात्र मातें दिया वचून मागूंक. कोणाकी बकऱ्या बरी आमी मातें दिवचें न्हय. ते सगळे पवित्र आत्म्यान भरल्यात जाल्यार, तांची जिणी पवित्र आत्म्यान प्रेरण आसा जाल्यार आनी तें देणें तांणी जोड घेतलां जाल्यार मात्र. तिमोथी विशयांतच पावलो सांगता पळया, तिमोथीचें दुसरें पत्र वसोरी 1:26 पावलून तिमोथीच्या माथ्यार हात दवरतना कसलें देणें ताका मेळ्ळें पळया. पावलू कसल्या आत्म्यान भरोन आसलो पळया. सेकंड तिमोथी चॅप्टर 1:6 ऐका. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळाशे कर म्हणून हांव तुका उलो दिता. पावलून तिमोथीच्या माथ्यार हात दवरल्या वेळार कसलें देणें मेळ्ळें ताका? पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें. कित्याक तें देणें पयलें कोणा लागीं आसलें? त्या पावलू लागीं पवित्र आत्म्याचें देणें आसलें. संपूर्ण जिणी बदलून प्रायश्चित करून सोम्यांक ताणें स्विकार केल्लो आनी देवाच्या आत्म्यान तो अभिशेक जाल्लो. तसल्यांनी हात दवरतना मात्र हो पवित्र आत्मा कितें जाता? ट्रान्सफर जाता, शिफ्ट जाता आनी कोणाचेर तुवें हात दवरलाय तोय त्या आत्म्यान भरता. पूण तांणी सगळ्यांच्या माथ्यार हात दवरले गी ना. दमदूतांनी जायतो लोक तांच्या पांयां तळा येतलो, हात दवर मागणें करा म्हणटलो. तांणी जायत्यांच्या हातार हात दवर मागणें, कोण मागोंक योग्य आसा तांच्या माथ्यार मात्र हात दवरलो. पुरा जाणांच्या माथ्यार हात दवरूं ना. दमदूताची कृत्यां अवस्वर 8:18 ऐका. थंय एकलो येता, हात दवरूं ना ताणें. पळया Acts chapter 8:18 ऐका. दमदूतांनी तांचेर हात दवरतस तांकां पवित्र आत्मा मेळ्ळो ते पळया. धर्मदूत कोण योग्य आसले तांच्या माथ्यार ते हात दवरतले आनी तांकां पवित्र आत्मा मेळटलो. सिमांव पेद्रूक आनी जुआंक दिवंक दुडू हाडून आयलो. हें पळयल्लो तो एकलो मनीस आसलो सिमांव नांवाचो. तो जेजूच्या शिसांक कितें करून येता? पयशे घेवन येता, दुडू दिता आनी कितें म्हणटा? ताणें म्हणलें, म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया. म्हाकाय तुमी पदवी दिया म्हणजे म्हजेय माथ्यार हात दवर, माग म्हाकाय आत्म्याचें देणें दिया. अशें कोणाचेरय हांव हात दवरीत पळया जाल्यार ताजे इरादो पळया कसो. म्हणल्यार हाका कितें करूंक जाय? परतून बिजनेस करूंक जाय आनी कोणाच्या माथ्यार हात दवरून तांकां तें देणें दिवंक जाय. बिजनेसा खातीर, आपल्या फायद्या खातीर न्हय, बिजनेसा खातीर, ताज्या खातीर न्हय. पळया ते जाल्यार तो कितें म्हणटा? अशें कोणाचेरय हांवें हात दवरीत जाल्यार तुमच्या बरींच तांकांय पवित्र आत्मा मेळो. तांकांय पवित्र आत्मा मेळ्ळो. तवळ पेद्रून ताका सांगलें, तुजो दुडू तुजे सांगाता नाश जावन वचूं. तांणी हात दवरलो की ताजेर? दवरूंक ना. कित्याक तो योग्य ना आत्मो ताका दिवंक. पवित्र आत्म्यान भरोंक तो योग्य ना म्हणून तांकां कळयलेंच ताणें हात दवरूंक ना. आनी धर्मदूत केदाळा हात दवरितले मोगाळ भाव भयणीनो. ते हेडिंग तुमी ऐका. सगळ्या समारियांत तांणी पयले सुवार्ता परगट केले. हेडिंग कितें म्हणटा? समारियांत सुवार्ता परगट जाता.
पहिली सुवार्ता प्रगट केली, पहिले ते पवित्रत्वान भरले, उपरांत आणि हेरांच्या माथ्यार हात दवरून हे देणे दिले. वय मू गेल्या त्या आपल्यातली गजाल तो भावांग असा बसून तुमच्यामध्ये. त्याच भावान म्हाका सांगलें, ब्रदर आमच्या गावात एक ब्रदर आयला रितीर चलोवन आसा, देवाचे उतारच ना, देवाचे उतार ना, खाली अजापां करनासा, खाली अजापां करनासा. खंय शिसांनी खाली माथ्यार हात धरून अजापां करू ना. ते अजापां करची जाल्यार पावलू लागी एक तुवालो आसलो. वय मू वय की न्ही, कोणाच्या आंगाक लागल्यार तो बरो जातलो. तो लागल्या कडेन देऊन सार धांवन वयतले, पिडा गुण जातली. अशें म्हण सांगून पावलू तुवालो घेवन भोवलो गी, कितें घेवन भोवलो. आजकाल कितल्या बरें देवाचे उतर दिया, ते लोकांक नाका जे हा चमत्कार वा हा नमस्कार. उतार नाका, पूण बरें करता चमत्कार न्ही, बरें करता ही सुवार्ता. हें उतार तुका आनी म्हाका बरें करता. तुम्ही ऐकून आसात पळय, तुमचे गुलामपण सुटते आसात आत्म्याचें. कूड कशी आसूं दी, हें गरजेचें. पावलून जुवावन पेद्रून जेजूचे शिस तुवाले न्ही, जादू म्हणतर न्ही. आजकालचे थोडे ब्रदर बाबा कांय सोडनात. कोणाक बाबांकी कांय सोडनात. थोडे ब्रदर पळयता हांव, कांय जायना. मागीर थोड्या दिसांनी तेंचो एड्रेस आसतो ना खंय आसात म्हणून. कित्याक कोणाचो सुटयल्लो पळय तो तांच्या फाटल्यान लागतलो मागीर. तो तांच्या फाटल्यान लागतना धांवोंक वाट मेळची ना. मागीर ते युट्यूबांत दिनात, घरा आयच्याला घरी ना. मागीर ते हांव 19 वर्सां जावन आसा. फादोजेरीक दळारी म्हणटा 30 वर्सां जावन आसा म्हणून. आसा गी ना, धांवो ना आनी धांवचें ना. कित्याक उतार घेवन आसा, भावार्थ घेवन आसा, सत घेवन आसा. धांवची वाट आमी विसू ना, आमी थीर रावची वाट विसला मोगळ भावा भयण्यानो. कित्याक एकूच आत्मो न्ही, दुसरो आत्मो आसा म्हणटा. माथ्यार हात दवरतना आनी एकलो येता. ऐका सांगू, 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 4 ऐका. थंय पावलूच म्हणटा एकूच आत्मो न्ही, आनी एक आत्मो आसा म्हणटा. कित्याक कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र वर्स 11 चवथी वळ ऐका. कित्याक कोणी एकलो येवन आमी परगट केल्ल्या जेजू बदलाक दुसरो एक जेजू परगट करीत जाल्यार, वा तुम्ही येदोळ घेतल्या आत्म्या बदलाक दुसरोच एक आत्मो दिवंक सोदता जाल्यार. फादर जेरीन सांगो ना की एकली मोरयेचो वेस घालतलो म्हणून, घालतली म्हणून. तशी थोडी जाणां कोणी माथ्यार हात दवरल्या पडले कोंबये बरी कुकुडूकू कुकुडूकू करून अशें करून बसतात. म्हळ्यार आत्मो आयलो, आत्मो दुसरो कोंबयेचो कुकुडूकू कुकुडूकू करता. थोडी जाणां आतां विचित्र भासा विशांत बरयलां बायबलांत. वय मू काही म्हणे जेजूचे शेण शकला कबाला बाला केला गी करू ना. वय मू देखून आमी खंयच्या आत्म्यान भरल्या, पवित्र आत्म्यान भरल्या. त्या सत्म्यांत आमी जियेवया. ह्याच आत्म्यांत आमी जियेतना सरेस्पराचो जैत्यवंत उजवो हात तुका आनी म्हाका बरें करूंक सदांच पाटी लागतलो. हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक पावजो आनी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.